warto to देवांचो अर्ज फावो जालो मोगान आमकां पळसो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या समेन जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही जोडलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. म्हज्या जेजूतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, कालच्या दिसा आमच्या ट्रिनिटी घरांत मागण्याक आयिल्ल्या एका भावान उबे रावन एक ल्हानशी साक्ष दिली. लॉरेन्स म्हणलो भाव प्रायवंत, ताजी प्राय बहुशा 80 उतरल्या आणि ताणे एक ल्हानसो धाकलो दिलो. ताजें पॅन कार्ड मोडलां, पाड दूख आसा, बसार चडिल्ल्या वेळार बसार खंयच बसूंक सीट मेळनासलेल्या वेळार मुखार वचून त्या बसाच्या मदें खांबो आसता न्ही, त्या खांब्याक पाट तेंकून तो उबो रावतना ताच्या कुशीन बशिल्ली एकली आवय आनी धूव, क्रिस्तांव आवय आनी धूव, कोंगणी उल्या उंची, दोगांय ताच्या कुशीन आसली. हाका वांकडे पळोवन म्हणटात खंय काल पियेल्लें भोवशा हाका पिरवोंक ना दिसता, बारी मालवा आता, काल पियेल्लें हाका पिरवोंक ना दिसता, देखून वो मालवा आता म्हणून ताजे विशयांत वायट उलोवंक लागली खंय. त्याच भावान आनी एक साक्ष दिली कुडसून. आनी एक फावटी तो बसार पयन करून वता आसतना बसार जागो नातलो, जनाची लोकांची खेट आसली आनी तो उबो रावतना ताच्या कुशीन एकलें तरणाटें हिंदू चेडूं भुरगें बसून आसलें. ह्या प्रायवंताक पळोवन ताणें म्हळें खंय, अंकल यू प्लीज सीट, आय विल स्टँड म्हणालें खंय. अंकल तूं ये बस, हांव उबें रावता म्हणालें खंय. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीन आतां तुमी सांगा, क्रिस्तांव म्हणली उसवाडांत आसात की क्रिस्ताक वळखाल्ली उसवाडांत आसात? क्रिस्तांव म्हणून आमचो अहंकार दाखोवचो नाका भावा भयणीनो. आमी क्रिस्ताची वय जाल्यार आमची खामां आमी क्रिस्ताची म्हणून दाखोवन दित. तेंच मुखारसून वो भाव म्हणालो, हांगा तो तोडेपडी सोनवारच्या रित्रेक येता, रित जाल्ल्या उपरांत थंय बसाक लोक राखता मार्गार आनी एकच बडी बसार सोडटाना थंय बसार जागो आसना, एकामेका चिटकोन चिटकोन रावल्यार कोणूच कोणाक दुरसां नासतना सुदारसून ती वेतात म्हणालो. ह्या भावात हांवें आयकल्लें उतर हांवें कालच्या दिसा. क्रिस्ताची कोण ती आपण क्रिस्ताची म्हणून तांच्या बऱ्या करण्याद्वारे दाखयतात. क्रिस्तांव म्हणची कोण ती काली नांवां तिकीत आपूण क्रिस्तांव म्हणून अहंकार दाखयतात. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें इस्रायलान जाल्लें घडीत रेशमा म्हणलें भयण पयलें अक्रिस्तांव आसलें, क्रिस्तांव जाल्या लागीं काजार जावन थंय युट्यूबाचेर देवाचें उतर आयकोन आज क्रिस्ताचें जालां. ताणें सुमार 6-7 लाख पर्यंत ताजे कडचें एका क्रिस्तांव भयणीन रीण काडून गेल्लें. दिता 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 म्हणून फटवून आज दिता फाल्यां दिता म्हयन्या भितर दिता म्हणून 4 वर्सां तशें सांगून रावल्लें खंय. निमाणी ह्या रेशमा म्हणल्या भयणीन क्रिस्ताक वळखल्या भयणीन ताका सांगलें तूं दिता दिता म्हणून म्हाका पटयताय आनी तूं दिनाय, तुवें अशें म्हाका पटोवन तुवें रावल्यार म्हाका फटयल्यार जेजू तुका कितें करता पळय म्हणटना त्या क्रिस्तांव भयणीन म्हळें खंय तुवें काय जेजू विशयान म्हाका सांगचें, तूं पोर क्रिस्तांव जाल्लें, हांव जल्मांत क्रिस्तांव म्हणून आपणाचो अहंकार उलोवंक लागलें खंय. देखून भावां भयणीनो आज हांव तुमकां परत्यान उडासा करता, क्रिस्तांव म्हणून आमी सांगचें नाका. हांव क्रिस्तांव, हांव रोमन कॅथलीक, हांव न्यू लायफ, हांव बिलिवर, हांव बॉर्न अगेन, हांव पेंतेकोस्ताचो आनी हांव त्या कास्ताचो सोडा. आज बाबा विक्रामान मोतयां काडून दिल्यां तर एकल्याक.
धर्मांत रावा नाकात, ते तुका धर्माक रावयला. तुमच्या धर्मांत तुमकां धर्माक रावयला. धर्म तुमकां धर्माक मेळिल्लो, तुजी भास तुका धर्माक मेळिल्ली, तुजी जात तुका धर्माक मेळिल्ली, आनी तुजी संस्कृती आसा पळय आटनेट ती तुका धर्माकच मेळिल्ली. पूण क्रिस्तांत येताना सगळें बदलता. तूं आनी हांव आमी क्रिस्ताची जाल्ल्या वेळार हें सगळें बदलता. आमचो वेशी बदलता, आमी मनसुगेन न्हेसोंक शिकता, आमचो देश बदलता, आमी खालती जावन खंय वचोंक शकता, मात्र आनी आमची भासी बदलता, देवाक वाखणची आमी जाता. देखून आज केवळ आमच्या करण्यांनी मात्र न्ही, केवळ आमच्या उतरांनी मात्र न्ही, भगार आमच्या हांवें सांगलें तुमकां भायल्या मनसुगेन, आमच्या लनविकायेन खालतीकायेन, आमच्या साद्या बळ्या खालत्या जिवानान आमी क्रिस्ताची म्हणून दाखोवन दिवंक आमी शिकास. देखून आमी सुकल्या, जायते फावटी आयकले आमी सुकल्या, एका कानांत आयकले आनी एका कानांतल्यान आमी सोडटा, आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक आमी सुकल्या, देखून आमकां बरें जायना. हें उडास दवरा. जर तर तूं आनी हांव आमी बरें आदारीन हांव तुका आनी म्हाका आमकां बरें जायना. आनी जर तर तुका म्हाका आमकां बरें जायचें तर आमी पयलें बरें करीत जाय. देखून हांवें तुमकां सांगलां बरें केल्यार आमी बरें खाता, नाजाल्यार कितें खाता म्हणल्यार मालगड्यांत तावन आमकां कळोवन आयलां. देखून आज म्हाका बरें जायना तर कित्याक हाका कारण एकच, हांवें बरें करूंक ना. तें बरें आदारचे खातीर देवा स्वामी आदार मागया, कृपा मागया. आनी बरें कशें आदारचें म्हणलें देवाचें उतर आज आमकां आयच्या शिकवण्यांत सांगतलें, दाखयतलें. तें जोडूंक आपणावंक आमी कशें वरया. आनी बरें आदारी नासलेल्याक, क्रिस्ताक साक्ष जावन जिये नासलेल्याक ताजे लागचें बक्षाने मागया. आनी हेरांकी त्याच भशेन जियोंक प्रेरण दिनातले खातीर एकामेका लागचें बक्षाने मागया. आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध, ह्या पासत सदांच हांव मुरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सदस्या देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सरपदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्पदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका Jesu Krista Bapaच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तो संसाराचे पाप करता आमची काकूत तू बापाच्या उजव्या कोसलान आमचे मागणे मानून घे सांगाती देव बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर
कसलो परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्गीच्या मोगळ्या बापा, जसो तूं जावन साय उजवाड आनी तसो उजवाड जावन संवसाराक आयलोय तुज्या पुता जेजू थंय, आनी कोण ताचो पाटलाव करता तो उजवाडान चलतलो. केदिंगस काळोखान चलचो ना, काळोखाची कामां करचो ना म्हणून तुजे उतार सांगता ते सत मानून घेवन आज उजवाडाची कामां करूंक तुजो पवित्र आत्मा तूं आमकां दे, आनी तुज्या उतरां प्रमाणे जिवंक तुका मानता तें करूंक त्या वरवीं कितें तुवें बसयलां तें आपणाक तूं आमकां शिकय. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वचप. अध्याय 58 7-10. भुकेल्ल्यांक तुमचो मुंडो वांटून दिया, गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांघरूंक दिया, आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीनच बरें जातले. तुमचे नितिवंतपण तुमचे फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव हांगा आसां. तुमी जू मोडून उडयशात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासता आनी कोणायची निंदा करिनासता रावशात जाल्यार भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तांक बुजयशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंधकार दनपराच्या प्रकाशा सारको जातलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्गेतान वाळटा मोगाची सर, सदा सुबाळटा सर्वांक मेळटा, जेजू दिता जिवीची सर. येया तुमी सर्वकारो, ऐका तुमी जनांगारो. येया तुमी सर्वकारो, ऐका तुमी जनांगारो. देवाचे उतार दिता ते आदार, पाळटेल्यांक मेळटा जिवीत सर्गार. देवाचे उतार दिता ते आदार, पाळटेल्यांक मेळटा जिवीत सर्गार. सांत पावलान कोरिंथांक बरयल्ले पयले पत्र. अध्याय 2 वाक्य 1-5 पर्यंत. भावा भयणीनो, हांव तुमचे मदें आयिल्लो तेन्ना वाचा सक्तेच्या आनी जाणवायाच्या दरबारान क्रिस्ताचो गूट तुमकां परगट करूंक आयिल्लो न्हय. हांव तुमचे सवे आसल्या वेळार जेजू क्रिस्ता शिवाय, खुर्सायिल्ल्या जेजू क्रिस्ता शिवाय दुसरे कसलेंच मनान चिंचे न्हय म्हूण हांवें निश्चित केल्लें. अशें असक्तपणी भियोन आनी कांपोवन म्हणले परी हांव तुमचे मदें आसलो. म्हज्याच उतरांनी हांवें परगट केल्लो संदेश मना वय करतेल्या मनशाच्या जाणवायाच्या उतराचो न्हय, भगर पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवन दिवचो. कित्याक तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाच्या जाणवायेचेर न्हय, भगर देवाच्या सक्तेचेर पडी जय म्हूण हांवें लेखिल्लें. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. उतार तुझे सौम्या देवा मोजा मेळा, प्रकाश पाकोन मोजा दिसपोट्या जीवना. हालेलुया, हालेलुया,
सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 5 वळो 13 तावन 16 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 5 verses 13 to 16. मीठ आणि उजवाड. तुम्ही पृथ्वेचे मीठ. मिठीस जर आळणी जालें तर कित्यान ताका करसन दिवची. भायर उडोवंक आनी पांयां तळां मस्तूंक शिवाय हेर कित्याक तें उपकारना. तुम्ही संवसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन उराना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. भगार घरांत असलेल्या समेस्तांक उजवाड जैसो दिवटोणेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो. ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळेव आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा जावं. तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो. ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळेव आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, 2 हप्त्या पयले ही भयण म्हाका फोन करून सांगता, फादर म्हाका जेजून केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर म्हाका जेजून नवें जिवीत दिलां. हांव पिड्यांत आसलेल्या वेळार डाक्टरांनी म्हजी आशा सोडलेल्या वेळार जेजून म्हाका गूण करून आज फाटल्या 10 वर्सांत हांव बऱ्या भलायकेन दवरलां. देखून जेजूच्या मोगा खातीर हांव एक ल्हानसो त्याग करूंक सोदतां म्हणाली भयण. म्हाका म्हज्या खर्चाक म्हण दिल्ले हांवें थोडे पयशे उरयल्यात आनी ते हांव पिडेस्तांच्या गरजां खातीर दिवंक सोदतां. कोण पिडेस्त कोण पिड्या वरी वळवळटा आनी तांकां पयशांची गरज आसा म्हणून हांव नेना. तुमकां कळीत आसा जाल्यार ह्या पयशांनी एक 3 कुटुंबांक तुमी कुमो करा म्हणाली. आनी ते आयवाज कितले म्हणून तिणें सांगलें. देखून ती भयण आतां आनी थोड्या दिसांनी फाटीं वेचची आसा भायल्या गांवाक. हांवें तिका सांगलें, भयणी अशें अशें आसा, मागण्याक येवचे आमचे भाव भयणी असल्या पिडेन थोडी वळवळटात, असल्या पिडे वरी ती कश्टाल्यांत म्हणून तिका सांगतास तर ह्या 3 कुटुंबांक आमी कुमो करया फादर म्हणाली. आनी तिका हांवें आपयलें, ये तुका कितें दिवंक आसा तुनसूं तुज्या हातान दी. म्हजे कडेन दिवन हांवें दिवचें नाका, पूण ती कोण कुटुंबां पिड्यांत ह्या कश्टांत आसात म्हणल्यार हांव तुका दाखोवन दितां, तुका आपोवन व्हरतां, ह्या तांचे कडेन तुका उलयशें करता. तशें भाव भयणीनो ह्या हप्त्यान ती आयली आनी तिका काणी येवन आमी पिडेस्ताच्या घराक गेल्या. त्या पिडेस्त भावाक पळोवन ती भयण सुरसुरली. तिणें उदार म्हणान तिची काणीक तांकां दिवन पाटी म्हजे सो येता आसतना ती म्हणाली, तो भाव कितलो कश्ट जाता न्ही पिड्यांत म्हणून तिका तिच्या दोळ्यांत दूख खूब जालें. आनी एका कुटुंबाक की हांवें फोन कर न्ही ती मेळना जाल्यार तांचे कडेन उलय अशी अशी परिस्थिती म्हणून तांकां उलोवंक दिलें. तशें भाव भयणीनो, ह्या भयणीन तिच्या खर्चाक म्हणून तिका मेळिल्ले ते 95,000 95,000 ह्या 3 कुटुंबांक म्हळ्यार तांच्या गरजा प्रमाणे तिणें वांटून दिले. क्रिस्ताची म्हणल्यार साक्ष ही
हांव क्रिस्ता सो म्हणल्याचो अर्थ वो म्हणजे क्रिस्ता खातीर वो त्याग सॅक्रिफायस हांव करता म्हणून तुका या म्हाका आमकां बोगस देखून आज आमी दिल्ल्यांत आमी घेता कोण देवाक मानवा ताका कांयच उणें जायना ही चिंता तुजे मुखार म्हजे मुखार आमचे मुखार येजय भाव भयणीन परच्या सोनवारा दीस ह्या भयणीचो डॉटीचो हांगा जल्मा दीस आसलो केक वांटून तांकां खुशी नातल्ली सोम्याच्या मोगान सगळे कुटाम आसा स्टॅणी ताची पती आनी डॉटी आनी तांची भुरगीं क्रिस्ता खातीर तांणी खुशी व्हेली केक म्हणून दिवचे ते 2000 ना हांव 20 सीडी घेता आनी 20 कुटुंबांक जेजूचे उतार कंतारा रुपार दिता म्हणून तांणी हांगासर पोर 9 आयिल्ल्यांक 20 जाणांक ती सीडी वांटली आणि हे दाखले हांव हांगासर दिता आसतना कोण आयकतात परगांवांत ते आयकून प्रेरान जोडलो आनी एकलो भाव ताणें म्हाका सांगला 100 सीडी कांतारांच्यो म्हज्या नांवान तुमी थंयसर मागण्याक आयल्यांक दिया म्हणून ताणें म्हाका फोन केलो देखून आज त्यो 100 सीडी आमी म्हज्या कांतारांच्यो 5 सीडींतल्यो 20 तशें 100 सीडी आज हांगा कोणाक जाय म्हणल्याक आमी दिना कोण हांगा निस्वार्थ तरान सोम्याच्या मोगान तुमी येताना तुमच्या गरजांत आनी हांगा येतल्यांच्या सर्वांच्या गरजांत पावच्या वॉलंटियर्सांक आमी दितले हांव कित्याक आज सकाळीं मागतना जेजून म्हाका सांगलें म्हजी सेवा करतल्यांक आज म्हजें उतार कंतारा रुपार तांकां आयकूंक फावो जावं दी तांकां आनीक उर्बा वाडोवन दी तांची उर्बा सोडोवन दी आनी तांणी करची ती सेवा म्हाका मानवाल्या देखून तांकांय म्हजे आशिर्वाद मेळोवन दी म्हणून जेजून म्हज्या मतीन घालें बाबा भयणीनो आज कित्याक हांव तुमकां तुमचे कडचे काणगी येता हांवें दिता म्हणून वगीत बसून म्हज्या गरजांक हांवें ते वापर येत पूण हांव बरकत जावं सोना देखून जितें तुमी करूंक सोदतात तुमच्या खुशेन तुमी करतात तें तुमीच करा वाट दाखोवन दिवंक आसात एक फावटी आनी एकल्यान म्हाका फोन केला आनी म्हळें फादर अशें टीव्हीचेर आयलां बिगजेचेर आयलां एक पिडेस्त आसा खंय मनीफाल एडमीट जाल्या खंय ताका पयशांची गरज आसा खंय देखून तुमचे कडेन हांव दिता तुमी वचून तांकां दिया तें काम हांव करिना तुवें पळयलां कोणाक कसली गरज म्हण तुका कळ्ळ्या तुंस वच आनी त्या भावाक ह्या भयणीक मेळ आनी ताका कितें दिवंक सोदताय तें दी आयच्या पयल्या वचपांत तशें करता जाल्यार कितें जातलें आयका इजाय आमकां सांगता आवस्वर 50:8:7-10 अशें तुमी करतात वयतर भावानो आनी भयणीनो कितें जातलें पळया आयका भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया थोड्या हप्त्या पयलें तो भाव म्हाका मेळूंक आयिल्ल्या वेळार गुप्ती ताजो जल्मा दिसाचे आसून ताका नाका आसलो बदलाक त्या दिसाचें कितें तांणी जेवण तयार केलें आनी वचून जायत्याक दुबळ्या धाकट्यांक तांणी वांटलें भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिया घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया घरदार नातलेल्या बिडार दिया म्हणटाना हांव तुमकां आनी एक दाखलो दिता आज देवाचें उतर नीज खरें जिवीत जीव म्हणून तुमकां हांव दाखोवन दिता ही भाव भयणी आसात इस्रायलांत तांचें घर आसा थंय मंगळूर शहरांत बंद आसा फादर कोणी दुबळी आसा जाल्यार भाड्याच्या घरांत आसा जाल्यार तांकां रावूंक आमी घर दिता फादर तांणी घर सांबाळल्यार पुरो म्हणून तांणी म्हाका उलो दिला आनी फाल्यांच्या दिसा ती चावी म्हाका दिवन कोणाक तें फावो जायचें तांकां हांवें कळयलां आनी तांकां व्हरून त्या घरांत रावूंक आमी फाल्यांचें येवजण घालां पूण तांचें बरें म्हणून घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया बिडार दिया ही काय काल्पनीक संगती न्ही भावा भयणीनो हांव तुमच्या मुखार सत उलयतां कित्याक धैर्यान उलयतां सगळ्यांक कळा जाय दिवो पेटोवन कळशे बांदा दवरिना हांव दिवटोनेर दवरता तशें हर एकल्याचें बरेपणां उखलून दाखयता आनी तांणी म्हळें आमी येवचें गांवाक 2018 इसवेंत मेयांत ते दोळ पर्यंत फादर ती त्या घरांत रावून दित घर सांबाळून दित आमी आयिल्ल्या उपरांत त्याच घरांत वयर 2 पोर्शन आसात एक आमी भाड्याक दिता एकान तांकां रावूंक दिता म्हूण सांगलां तांणी घरदार नातलेल्यांक
बिडार दिया बिडार दिया विणग्यांक पांगरोंक दिया विणग्यांक पांगरोंक दिया. हांगा एक दीस म्हाका फोन करून सांगले, फादर तुमचे कोणी मनीस असले धाडा फादर, तुमकां येवंक जाता जाल्यार तुमी ये फादर, उस्तूर आसा मुस्तकी आसा फादर म्हणून एकल्यान म्हाका फोन केलो. ग्रेस्त मनशान फोन केलो म्हणून हांगा मागण्याक येतले. एका भावाक हांवें सांगलें कशें तुजे कडेन गाडी आसा न्ही वोस थंय जावन हाडणे म्हणून. हाडून आयल्या उपरांत हांवें सांगलें तें आतां हांव सोडून पळयना, तुमकां कोणाक गरजे वता दिवं जाता दिया म्हळें हांवें. त्या भावान म्हाका व्हडलें उक्तें करून पळयतना कळलें फादर, व्हडलीं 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 पॅन्टां फादर, व्हडलीं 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 पायजामा फादर, व्हडले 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 दगले फादर. आमच्या भारतांत कोणाक कितें सूट फीट जावचें ना फादर म्हणाले. कितें वाचलें? विणग्यांक पांगरोंक दिया अशें न्ही नाकात. विणग्यांक पांगरोंक तुमकां जायनातलें पिंजल्लें या एक पांय नातलें या पुतावंक गेल्लें या तुका टायट जाता म्हणून शिवून गेल्लें न्ही नाकात. रेतेर मंदिरांत आसतना एकलो भाव जेव म्हणलो भाव तो बॉम्ब येता न्हू बरें उस्तूर हाडून येतालो दुसऱ्यांचे हाडून येतालो पूण तो दोनकाराक दिवन बरें कन्न ते नितळ कन्न बरी इस्त्री मारन दादल्यांचे विंगड बायल मनशांचे विंगड भुरग्यांचे नेसान विंगड कन्न हाडून बॉक्सांनी बॉक्सांनी हाडटलो. ताजे मन पळया. विणग्यांक पांगरोंक दिया आज आमचे कडेन दिवंक कितलें आसा पूण आमकां दिवंक नाका. आनी दिल्यार आमकां खंयचें समान जायना फिट जायना ह्या पिंदिल्लें ह्या बटन नातलें ह्या झीप गेल्लें आमी दिता कांय उपकारा पडना. देवाक मानवच्यो करण्यो करात. मनशाक मानवच्यो करण्यो नाकात भाव भयणीन, देवाक मानवच्यो करण्यो करात. आमी वाचता गालात घरां बरोवन आवस्वरी 1:10 सांत पावल म्हणटा हांव मनशांची शाबासकी आशोवन करिना, हांव मनशांक मानवचें ते करिना. ऐका ऐका गालात घरां बरोवन आवस्वरी 1:10. तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयत आसो तुमकां दिसता? सांत पावली सरता हांव कोणा मानवंक सोदता, हांव कोणाक मानवंक सोदता म्हूण तुमकां दिसता? मनशाक की देवाक? मनशाक गी या देवाक. हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडोवंक पळयता? हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक पळयता गी म्हूण तुमी चिंतात? तुमी चिंतात? आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार? आनी की जर तर तुमी चिंतात हांव मनशांक मानवंक सोदता तर हांव क्रिस्तचो सेवक न्हय. हांव क्रिस्तचो सेवक न्हय. देखून आज असलें बरें पण तुमच्या मुखार उक्त्यान हांव कित्याक सांगता गी तुमच्या जावन आनी जायत्यांक बरें जावं दी भावा भयण. आमकां न्ही हांव परत्यान परतान सांगता तुमच्या जावन म्हाका बरेंपण हांव अशें ना पूण म्हज्या जावन तुमकां कितलें बरेंपण जाता जावं दी आनी त्या वरी तुमच्या जावन आनी कितलें बरेंपण जाता जावं दी. देखून आयचें वाचप तें जावन आसा तुमकां समजतलें बेगीनच. पण जायते पडी आमकां बरेंपण जायचें आमकां फायदो जायचे आमचो फायदो जाल्यार मात्र हें सोडा. पूण सांत पावल कितें म्हणटा निमाणी कितें वाचलें आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता म्हूण तुमी चिंतात गी जर तर हांव निजायकी मनशांक मानवंक सोदता तर हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. देखून देवाचें उतर सांगता न्ही की उजव्या हातान दिल्लें दाव्या हाताक. पूण आमी कालें करता इश्ट्यां बरी ताळयो पेटता मागीर उजवो हात उखलून दाखयता आनी धाट घालता. वाचून सांगताय न्ही हांगा हे दीस कोणाचें गी मी अर्गमिसाचें बलिदान हांगा खंय भोवशा हांव अशें वेगवेगळी काण वाचतना खंय चुकलें मागीर म्हणटा खंय म्हजें नांव वाचून सांगूंक ना. अर्गा कोणाक म्हाका गी तुका गी हांगा आयिल्ल्यांक गी देवाक. सांगा न्ही मागीर कित्याक तुका तुजें नांव वाचलां गी तुजें नांव सांगलां गी. आनी कोणी हांगा मागण्या विचारे विचारतात खंय त्या ब्रेडाक पयशे दिले वाचून सांगतात गी. अर्थ कितें भावा भयणीन अर्थ कितें? हांव कोणें दिलां म्हूण सांगना कोणाक दिलां म्हूण सांगना पूण तुमकां दाखले दिता नीज दाखले. आनी ते फट म्हूण तुमी चिंता जाल्यार म्हजे सशिने या कोण तो भयण कोण तो भाव कोण ती भयण कोणाक ते फावो जाला म्हूण तुमकां वचून हांव रुजू करून दाखयता. देखून भुकेल्ल्यांक उंडो दिया गर्दार नातलेल्यांक बिडार दिया बिडार दिया विणग्यांक पांगरोंक दिया विणग्यांक पांगरोंक दिया. आनी आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात.
संबंध जोडा, बरें करून संबंध जोडा. आज बरें करून संबंध जोडच्या बदलाक आमी वायट करून आसलो संबंध वगडायता. बरें करून संबंध उरोवच्या बदलाक, घट करच्या बदलाक बरो आसलो संबंध कितें वायट करून आमी होगडावंक पळयता. बरें आदारा संबंध तुमच्या संबंध्यांक सांडी नाकात. सांडी नाका, तुमचो संबंध सांडी नाकात. तेन्ना कितें जातलें? तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळतलो. पांत्या बरी उजवाड परजळतलो. पांत्यार उजवाड मस्क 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 आसलो उजवाड. सूर्य वयर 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 येताना कितें जाता? मस्क आसलो मस्त जाता, मस्त जाता. कोंकणींत मस्क आसलो मस्त जाता, मातणी मस्त जाता. गोंयच्या भाशेन सुबेस जाता, खूब जाता. मात्रणी तुमचो उजवाड चडटाना वाडटाना आनी तुमचे गाय बेगीनच बरें जातले. तुमचे घाई बरें जातले, तुमची पिडा गूण जातली. आज जायत्या पिडा कित्याक गूण जायना? भितर पुराय कॅन्सर. कसलें कॅन्सर? कसलें कॅन्सर? कुडीच्या विश्वांक लागलें कॅन्सर न्ही, पातकांचें कॅन्सर. कसलें पाताक? गर्दान आसोनी आनी कितें खावंक जेवंक आसोनी, पांगरोंक न्हेसोंक आसोनी आनी जायतें खावंक जेवंक पांगरोंक आसोनी, गिरेस्त आसोनी आमचें कांयच सुटना. कंजूसू, कोलो ज्यूसू, कोलो ज्यूसू, कंजूसू मारवाडी म्हणटात न्ही. तेन्ना तुमचे घाई बेगीन बरें जातले आनी तुमचे नितीवंतपण तुमचे फुडल्यान वेतले. तुमी केल्लें बरेंपण तुमच्या मुखल्यान वेतले. तुमी आदरलेली नीत तुमच्या मुखल्यान येतली. कोणेय तुमच्या सांगात तेंची गरज ना. तुमचें बरेंपण देवा मुखार येतलें, तुमची नीत देवा मुखार येतली आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. आनी देवाची महिमा तुज्या फाटल्यान तुज्या माथ्या भोंवतणी परजळटली. आज बरें केल्यार बरें काताव म्हणलें तें उतार मालगड्यांनी दिल्लें तें सत भावां पयलीं. कोण दिता ताका देव आनी की दिता. कोण दादोशी जाता हेरांक दिवन ताका देव आनी किसोड दादोशी करता. आमकां करूंक शिकोवना न्ही. आमकां बरें मूठ मारूंक शिकयलां. मूठ मार आनी मुठी मार. मूठ सोडूंक नाका. निमाणें मरता आनी मूठ धरूनच मरता. मागीर लास्ट सोडयतात बारीक कश्टांनी वण सोडयतात. बोटां मोडन सरी चवयतात आनी इशिलान धरतात, तिशिलान धरतात आनी आसलो कुरीस कोंत ते वण काडटात. जाल्यार ते दोळे सोडूंक नाका आमकां. ना वाडदीक राय नेपोलियन अलेक्झांडर द ग्रेट म्हणटात न्ही. ताणें मरच्या पयलीं एक विनंती केली की ताज्या कुशीन आसलेल्या कडेन हांव मेल्ल्या उपरांत तुमी पळय म्हजें मोर्न पेटोवन दवरतात न्ही, ते दाळ म्हजे दोनी हातय ह्या कुशीन त्या कुशीन उक्ते दवरा म्हणालो खंय. कित्याक राया उक्ते दवरचे? कोणाची गुमटी म्हणी धरूंक हा गी? कित्याक उक्ते दवरचे मनीस आसता ताणें म्हळें खंय ओ राय, नावार्थीक राय, श्रेश्ठ राय, ग्रेस्त राय, सगळो संवसार जिखलो राय, आपणा जाय जाल्यार सगळें जोडलो हो राय. आतां मरताना ह्या हातान ती कांय वरिना, त्या हातान ती कांय वरिना. म्हजे दोनी हात खाली म्हणल्यार लोकांक दिसोवन दी, कळोवन दी म्हणून. आमी पूण शेताक वेता भाव म्हण. पूण शेत म्हळ्यार काले पूण केदाळा जोडटा. जेन्ना तूं एक बरी करणी करताय तुका पूण मेळटा. आनी ते पूण खंय दास्तान जाता? सर्गार दास्तान जाता. देखून बरें करा आनी पूण जोडा. पूण शेताक वचून कोणें पूण जोडलेल्या बरी ना. आनी ते जोडीचे जाल्यार आनी कितें करीत जाय? मुखार ऐका.
तेन्ना तुम्ही उलो मारतल्यात तेच ना तुमचो संबंध देवा कडेन तुमचो संबंध तुमच्या भावा भयण्या कडेन बरो आसतना खरो आसतना सरको आसतना तुम्ही उलो मारतल्यात आणि सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो तुम्ही ताका आपयतल्यात तुम्ही ताका आपयतल्यात आणि तो म्हणटलो तो म्हणतलो हांव हांगा आसा हांगा आसा हांगा आसा ल्हान भुरगे मम्मी डाडा म्हणून खंय भायर भोव मारल्यार मम्मी कितें म्हणटा कुजनात हांव हांगा आसा पुता हांगा आसा बाळा आसतात म्हणल्यार उडास आयलो दिसता तुमकां कित्याक कित्याक हांगा आसा म्हणटात तुजें बाळ तुजें मोगाचें बाळ तुजें भुरगें तुजें मोगाचें भुरगें वय मो सांगताय गे सोडटाय गे तशेंच देव आपल्या भुरग्यांक ताजीं भुरगीं म्हणटाना तो तांकां वळखता तुमी ताका उलो मारतल्यात तो तुमकां जाप दितलो आनी आणि म्हणटलो हांव हांगा आसा हांगा आसा हांव हांगा आसा तुमकां दार उक्तें करतलो साबार पटी आमी उलो मारतना देव कित्याक आयकना कित्याक देवाक मानवोवनचें आमी करूंक ना देखून आमी दुसऱ्यांक सांगता हांवें कालें केल्लें देवाक मानवो ना देखून तुवें केल्लें परत देवाक मानवालां देखून म्हज्या नांवान तूं उलो मार म्हणून जाकोबाच्या पत्रांत 5:5-16 सांगता न्ही नीतिवंत मनशाचें मागणें कितलें बळादीक कितलें फळादीक म्हणून तें बरोवन घालां आयका जाकोबाचें पत्र 5:5-16 देखून तुमची पथकां एकामेका उत्सान सांगा तुमची पातकां एकामेका उसान सांगा आणि एकामेका बसत मागा एकामेका बसत तुम्ही मागा तोवळ तुमकां भलायकी मेळटली जवळ तुमकां भलायकी मेळटली तुमचो संबंध सरको जाताना तुमकां भलायकी मेळटली देखून हांगा कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार पयलीं तुमचो संबंध सरको करून घेया एकामेका ती तुमचो संबंध कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार तुमचो संबंध सरको करून घेया तोवळ तुमकां भलायकी मेळटली बऱ्या मनशान केल्ले मागणे बऱ्या मनशान केल्ले मागणे भोव चड सक्तिवंत देवाक मानवाल्ल्याचे मागणे भोव चड सक्तिवंत आणि फळादीक मात्र न्ही बऱ्या मनशांनी केल्ले मागणे फळादीक फळ दिता देखून तुम्ही हांवें जायते फावटी आयकलां सकाळीं मागले सांजेर देवान दिलां आज मागलें आजच देवान म्हाका दिलां कित्याक तांचे मागणे देव आयकता बऱ्या मनशांचे मागणे देव आयकता देखून देवा मुखार बरें जाय मनशा मुखार वेस घालून बरें जावचें नाका आमी बऱ्या मनशाचे मागणे देव आयकता देखून देव कितें म्हणटा हांव हांगा आसा तुमी म्हाका उलो मारतना हांव तुमकां आयकता बऱ्या मनशांक देव आयकता बऱ्या मनशाचे मागणे आयकून तो थंय म्हणटा हांव हांगा आसा कितें जाय इसार आनी कितें म्हणटा देवाचें उतर तुम्ही जू मोडून उडयशात जाल्यार मात्र न्ही कोणायकी भर जायनाकात धरणीक भर शिताक खार जायनाकात भावा भयणीनो शिताक खार धरणीक भर म्हणटात देखो कोणाचेर कांयच वाजें घालूंक तुका ह्या म्हाका आमकां अधिकार ना तुमी जू कोणाचें जू म्हळ्यार कितें कळ्ळें मग तुमकां दोनी रेड्यांचेर या पाड्यांचेर घाल्लें जू म्हळ्यार वजन ते जू तुमी मोडून उडयशात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासता कोणाय की तुमी बोट दाखोवन तांची जट्टी करण या तांच्या विशयान वायट उलोवन या तांच्या विशयान घडपां करण तांच्या विशयान कोत्ता तुका आयकला तुवें तुका कळीत ना म्हूण सांगून कितें करताय वास मुखार आणि कोणाची निंदा करिनासतना कोणाची रावशात जाल्यार निंदा करिनासतना रावशात जाल्यार कोणाची निंदा करून तुका या म्हाका आमकां अधिकार आसा गी कोणाची निंदा करून कोणाकच अधिकार ना कोणाची जट्टी करून कोणाकच ना काल इतलें सांगूंक केल्लें कर्म तूं खाताय तें बरें लावय मू तें तांकां फावो जाता देखून कोणाची जट्टी करची गरज ना कोणाची निंदा करची गरज ना निंदा करिनासतना निंदा करिनासतना रावशात जाल्यार बुकेल्यांक तुमचो उंडो दिशात परत्यान देवाचें उतर सांगता बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिशात जाल्यार आनी दुखेस्तांक बुजयशात आनी जाल्यार दुखेस्तांक खंतीत आसल्यांक बेजारांत आसल्यांक कश्टांत आसलेल्यांक चलवाल्ल्यांक तुमी बुजयशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो
काळोखांत तुमच्या काळोखी जिवीत उजवाडाचे जातले. काळोखान सहित तुमचो उजवाड उदेतालो आणि तुमचो अंधकार दोनपराच्या प्रकाशासारखो जातलो. अंधकार आसलो दोनपराचे खटखट एखादे म्हणते खटखटे वत जातलो. पळय न्ही तुमचो अंधकार खटखटे वत म्हळ्यार तुमचो अंधकार दोनपरांच्या वता बरी जातलो. म्हळ्यार अर्थ सर ताचो अंधकार प्रकाशासारखो जातलो. भाव बहीण आज कितल्या जाणांक उजवाड मेळ्ळा. कितली जाणां ह्या उजवाडांत आसात. हांव तुमकां धैर्यान सांगता आज खंयचोय काळोख म्हाका येत जाल्यार दोसूंक येत जाल्यार हांव भियेना. हांव काळोखांत आसलो. हांव काळोखांत थकल्लो. हांव काळोखांत धरणीक शेवटाल्लो 23 वर्सां पयलें 23 years पयलें. पण 23 वर्सां पयलें म्हाका मेळिल्लो उजवाड आनी कितें धरून घट्ट रावला. देखून आमी गायता सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळोखांत हांव थकलो सोमिया उजवाड तुजो उजवाड तुजो. खंयचोय उजवाड न्ही. खंयचोय उजवाड न्ही. वडोल बाबा विक्रमान खाण दिल्या ती मोतया. खंयचोय उजवाड न्ही. संवसाराचो उजवाड न्ही. संवसाराच्या जन्माचो उजवाड न्ही. ग्रेस्काचो उजवाड न्ही. तुज्या हुद्द्याचो पदव्याचो अधिकाराचो अंकाराचो उजवाड न्ही. सर्गीचो उजवाड जिविताचो उजवाड देवूच जावन आसा उजवाड. जेजू जावन आसा तो उजवाड. पवित्र आत्मा दिता तो उजवाड. देवाच्या उतरांत आसलो तो उजवाड. तुमकां हांगा मेळिल्लो तो उजवाड ह्या संवसारांत खंय मेळचो ना भाव. तुमी कितले पटी पवित्र पुस्तक वाचल्यार तो तुमकां मेळचो ना. कित्याक हांगा खंय मेळटा कोणा ते मेळटा कसो मेळटा केदाळा मेळटा म्हळ्यार हर एक तुमकां समजा सारकें हांगा तुमकां आमी दाखोवन दिता. कोणाक जाय तांकां सांगल्या उपरांत ती दाखयल्या उपरांत ती मेळटा म्हणून आमी रुजू केल्ल्या उपरांत ती थोड्यांक नाका. आमी दिवचो न्ही भियेनाकात. हांवें काण दिवचो न्ही. त्या उजवाडाक साक्ष दिवंक आमी वाचता न्ही जुवां सुवांजला वसवर 1 आनी वळ 6 तावन 9 पर्यंत. जुवां सुवांजला वसवर 1 वळ 6 तावन 9 पर्यंत. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 and verses 6 to 9. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो. ताचें नांव जुवांव. ताचें नांवच जुवांव. ओ मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो. ओ मनीस जुवांव बाबतींत साक्ष दिवंक आयिल्लो. आपणा मारिफात समेस्त आनी सतमंचाक समेस्त आनी सर्वांनी सतमान दिजे न्ही जुवांव बाबतीस्ताक हेरांनी समेस्त आनी सतमंचाक उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक आयिल्लो. आज हांव हांगा उबो रावला त्या उजवाडाक साक्ष दिवंक न्ही कोणाय मनशाक. फाटल्या 23 वर्सां जावन धैर्यान सांगता त्या उजवाडाक हांव साक्ष दिवन आसा. त्या जेजू क्रिस्ताक हांव साक्ष दिवन आसा. ताका एकल्याक मात्र हांव धैर्यान परगट करन आसा. तो उजवाड तुमकां मेळा जाय. तुमी जोडी जाय. त्या उजवाडान तुमी आसा जाय. त्या उजवाडान तुमी चला जाय. देखून म्हज्या एका कांतारान तुमी आयकला न्ही एकच ती आशा एकच ती आशा जेजू सोवे सदांच रावची एकच ती आशा एकच ती आशा एकच ती आशा जेजू सोवे सदांच रावची एकच ती आशा. ताच्या वाटेन हांवें चला जाय. ताजो पाटलाव हांवें करे जाय. ताच्या वाटेन हांवें चला जाय. ताजो पाटलाव हांवें करे जाय. जेजू खातीर जिये जाय आनी जेजू खातीर मोरा जाय. जेजू खातीर जिये जाय आनी जेजू खातीर मोरा जाय. एकच ती आशा एकच ती आशा जेजू सोवे सदांच रावची एकच ती आशा. म्हज्या जेजू संगी भोवसा जाय. म्हज्या जेजू सोवे चला जाय. म्हज्या जेजू संगी भोवसा जाय. म्हज्या जेजू सोवे चला जाय. म्हज्या जेजू संगी रावा जाय. म्हज्या जेजू सरशी न्हिदा जाय. म्हज्या जेजू संगी रावा जाय. म्हज्या जेजू सरशी न्हिदा जाय.
एकच ती आशा, एकच ती आशा, जेजू सवे सदांच रावची एकच ती आशा, उजवाडांत सदांच रावची एकच ती आशा. देखून हांगा तुमकां आमी कार्य सोलोन वरिना बेनाकात भाव भयणी. खंय आपणे कार्याक 1000 जावंक तुमकां आपोवन दिना. ह्या उजवाडाक साक्ष दिवंक उजवाड तो नाही असलो म्हणटा देवाचे उतार. मुखार ऐकात येत हांतो आवाजस्वरांत. उजवाड तो नाही असलो. उजवाड तो नाही असलो. जुवां बाबतीत उजवाड नाही. देखून हांगाच्यान बोब मार सांगता खंयचोय सांत उजवाड नाही. खंयचोय संवसारांतलो पदवेदार उजवाड नाही. कोणी तुका देव दितलो हांगा देवाचे उतार दितलो. कोणी तो जावं दी, जेरी जावं दी, या विक्रम जावं दी, ऑस्टीन जावं दी, या अँड्रू जावं दी, संतोष जावं दी, आयडा जावं दी, अनिता जावं दी, कोणी ती जावं दी, ती उजवाड नाही. ती उजवाड नाही. त्यामुळे कोणाची पांती धर नाकात आणि कोणाची शेंडी धर रावा नाकात. उजवाड तो नाही असलो. उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयलो. खऱ्या उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयलो. आणि हर एक मनशाक उजवाड आयतलो. मनशाक उजवाड आयतलो. तुका म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्या उजवाड आयतलो. खरो उजवाड संसारी, खरो उजवाड संसारी येवसो आसलो. त्या उजवाडाक साक्ष दिवंक आयल्लो. कोणतो उजवाड? जेजू जावन आसा तो उजवाड. भावा भयणी, देव जावन आसा तो उजवाड. पवित्र आत्मा जावन आसा तो उजवाड. देवाचे उतार जावन आसा तो उजवाड. आज हे सत कळीत जाल्यार तुमी बापाक पुता पवित्र आत्म्याक त्रिएक देवाक ताच्या उतरा मुखान घट्ट धरलां जाल्यार तुमी सुरक्षीत. देखून हांव धर्मांक लेखिना. खंयच्याच धर्मांक हांव लेखिना. पूण क्रिस्ताक हांव लेखता. ताजे ते म्हाका जिवीत प्रत्यक्ष जाला. ताजे ते म्हाका उजवाड लाभला. जिविताचो उजवाड हांवें आपणायला. जुवान सुवांजेला वचवर 8:12. जॉन चॅप्टर 8:12. जिविताचो उजवाड हांवें आपणायला जेजू ते. ऐका, जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो. परत्यान तांच्या लागीं उलोवन जेजू म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. हांव सूर्यो न्ही संवसाराचो उजवाड, चंद्र न्ही संवसाराचो उजवाड, नखेत्रां न्ही संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. खंयचो धर्म न्ही संवसाराचो उजवाड, खंयचो शांती न्ही संवसाराचो उजवाड. सारकें ऐका, जेजू म्हणटा तोच जावन आसा संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो ताचो पाटलाव करतात. काळोखान सळसो ना. काळोखान सळसो ना. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जिवीत सगळ्यांचे जिवीत एक दिसाचो न्ही. आज थोडी हांगासर येतात एका दिसाचो उजवाड जोडच्याक. एका दिसाचो उजवाड जोडूंक येनाकात. जिविताचो उजवाड जिवीत भर. आज जावं दी, फाल्यां जावं दी, सदांय जावं दी, सकाळीं दनपारां सांजेर सगळ्या जिवितांत हांवें उजवाड जोडला. खंय गेल्यार म्हजे सगळे उजवाड आसा. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सलचो ना. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. तो उजवाड हांवें जोडला, आपणायला. देखून हो उजवाड म्हजे थंय आसा. देखून हांव लंडन गेल्यार तो उजवाड म्हजे थंय आसा. कॅनडा गेल्यार म्हजे थंय आसा. अमेरिकेकांत म्हाका ट्रंपान विजा दिला, थंय गेल्यार म्हाजे कडेन उजवाड आसा. ताणें दिल्लो न्ही, हांवें आपणायल्लो जेजू. देखून आमी इंग्लिशांत एक ल्हानशें कांतार गायता. भुरग्यांक दाळ शिकोवचें आसा आमी. This little guiding light of mine, I'm going to let it shine. This little guiding light of mine, I'm going to let it shine. This little guiding light of mine, I'm going to let it shine all the time, let it shine. Hide it under a bushel, oh no, I'm going to let it shine. Hide it under a bushel, oh no, I'm going to let it shine. Hide it under a bushel, oh no, I'm going to let it shine all the time, let it shine. समजालें न्ही? ओ म्हजो दिवो पालवाना, तुमचो दिवो पालवाला, पालवाता न्ही, पालवाला. देखून तूं कोणी मेल्यार पुक्कू जालो म्हणटात.
म्हाका एकल्यान सांग जालो म्हज्या गोवा बरी हांवें पुक्कू जाल्यार म्हाका मॅसेजीर घाला म्हज्या गोवा बरी हांवें सडन पुक्कू जाल्यार म्हजो उजवाड पालवाना सूर्याचो उजवाड सूर्याक काळबाण मांडटा म्हण देवाचें उतर सांगता चंद्र आपलो उजवाड होगडायता म्हण देवाचें उतर सांगता नखेत्रां धरणीक शेवटाता म्हण देवाचें उतर सांगता पूण हांवें म्हज्या जेजू थंय जोडलेलो उजवाड पालवाना कित्याक जेजून कितें म्हळें परत्यान वास हांव संवसाराचो उजवाड हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो म्हजो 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 पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना देखून समजालें की कोण जेजूचो पाटलाव करता देखून म्हजी शिकवण आसा म्हजो पाटलाव करा म्हणून सांगची ती जेजून सांगची ती उतरां काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जिविताचो उजवाड आसतलो जिविताचो उजवाड आनी हो जिविताचो उजवाड खंय आसा उजवाड म्हळ्यार देवा थंय आसा जोआंच्या पहिल्या पत्रांत 1:5 देव म्हळ्यार उजवाड आयका एक न्ही कितले दाखले जाल्यार हांव तुमकां दिता देव म्हळ्यार उजवाड आमी ताचे तावन आयकल्लो आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश परगट करता तो संदेश हो देव म्हळ्यार उजवाड देव म्हळ्यार उजवाड तांचो 7वी वळ देव म्हळ्यार उजवाड देखून पूण देव उजवाडांत आसलेले बरी देव उजवाड देखून सदांच उजवाड सदां काळ उजवाड अखेर पर्यंत उजवाड एक घडी तो फालवाना काळोख जायना देव उजवाडांत असलेल्या बरी आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा म्हूण जालें तो देवाचो उजवाड आपणया उजवाड म्हणल्यार देवाचो उजवाड आपणया जोआंच्या पहिल्या पत्रा 1:5 आनी 1:7 आयकले न्ही तुमी देव म्हळ्यार उजवाड जाकोबाच्या पत्रांत 1:17 सांगता जेम्स चॅप्टर 1:17 जाकोबाच्या पत्र 1 आनी 1:17 हर एक उत्तम दान हर एक दान उत्तम दान श्रेष्ठ दान बऱ्यांतल्यान बरें बऱ्यांतल्यान बरें आयका खंय तावन येता बऱ्यांतल्यान बरें खंय तावन येता अमेरिका तावन येता चिंतात की ह्या चायना तावन येता म्हणटात की चायना तावन आयले पोर बॅटरी फुटोन मोबायलाची बॅटरीच बस म्हणून जावन एकल्याचो जीव गेला खंय बऱ्यांतल्यान बरें खंय तावन येता हर एक उत्तम दान कोणा तावन येता आनी हर एक संपूर्ण देणे कोणा तावन येता सर्गीन तावन येता सर्गी तावन येता जिविताची जर सर्वांक दिता जेजू जिविताची जर संपूर्ण देणे सर्गी तावन येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा तावन तें देवोन येता उजवाडाचे मूळ कालच्या दिसांनी शिकून हें जाल्यार सुरू जाल्या न्ही मुळां सदां फळां न्ही फादर जेरीचे ही फळां दिसता तो पळयलो उजवाड ताजे कडेन फळां विचारून वचनाकात मुळाक धरा कोण मूळ कितें वाचलें सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या उजवाडाचे मूळ कारण मूळ जावन आसा उजवाड म्हणलो देव उजवाड म्हणल्यार देवाक तुमी घट्ट धरा देवा तावन येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा तावन तें देवोन येता त्या बापा थंय बदलावान ना त्या बापा थंय काळोख ना त्या बापा थंय उणेपण ना त्या बापा थंय आखेर जाल्लें कांय ना बदलावान्याची सवळी लेगोन ना आता जेरीक दिवन मुख जाला म्हणजे दिनाकात तुमच्या कडेन आसलें आका तांकां दिवन मुख जाला पूण देवा कडेन कितल्या जाणांक कितलें दिल्यार मुखदाना देखून हांवें सांगलें न्ही गे अंतलें कितलें सांगल्यार सांगून मुखदाना कित्याक देवा तो मात्र तो उजवाड तिमोथीचें पयलें पत्र 6 आनी 16 1 तिमोथी चॅप्टर 6:16 देव जावन आसा उजवाड आमार उजवाड शाश्वत उजवाड सदांकाळ उजवाड सदांच बाळसो उजवाड आयका तो एकलो मात्र अमर आनी तो अगम उजवाडांत जियेता तो अमर तो अगम उजवाडांत जियेता खंयच्याय मनशान ताका देखोंक ना
आणि कोणूच ताका देखूंकी सकाना. आमार उजवाड सदां काळबालसो उजवाड तो उजवाड तुवें आमी आपणायल्यार मोरता पर्यंत हांवें सांगलें उजवाडांत आमी आसा आमी पुक्कू जायना. पुक्कू जावची तुमची वात मात्र. त्या आमार उजवाडांत हांव आनी तूं आमी रावता जियेता चलता आसा जाल्यार आमी हांवें सांगलां तुमकां मोराणा आमी सदां काळ उजवाडांत उजवाड जावन उरता. लिव इन द लायट यू विल डाय इन द लायट फॉर एवर यू विल रिमेन इन द लायट. उजवाडांत जियेया उजवाडांत तुमी तुमची कूड सांडून उजवाड घेवन तुमी ससनाच्या उजवाडांत रिकतेल्यात रावतेल्यात आनी उरतेल्यात. देखून आमी म्हणटा न्ही ससनाचो विशेव सर्वेस्परा म्हाका लाभय आनी निरंतर प्रकाश आणि निरंतर प्रकाश. म्हणल्या उपरांत प्रकाश कितलोय गेल्यार कॅमेरा मॅन नाका आपण हाडन स्माईल प्लीज म्हळ्यार कांय जायना. फ्लॅश गेल्यार कांय जायना. आज तुमकां ह्यो एक गूट हांव कित्याक उगडापें करता. उजवाड जोडा जीव आसतना मेल्ल्या उपरांत कितले लायट गेल्यार तुमच्या पोंडाचेर कितल्यो वाती पेटयल्यार कांय फरक. कूड आमची जाता धूळ माती तरू कित्याक जळटात पोंडार वाती. कोणाच्या दोळ्यांक माती घालूंक वाती पेटयतात. कोणाच्या दोळ्यांक माती घालूंक पोंडाचेर वाती पेटयतात. सांगा जीव आसतना वो दिवसो उजवाड खंय मेळटा म्हूण सांगसो उजवाड कोण दिता म्हूण सांग दिवसो तो उजवाड नाका जाल्यार मेल्ल्या उपरांत ह्यो वाती पेटोवन ह्या कॅन्डलां पेटोवन कितें फरक. आमार उजवाडांत आतांत येवंक सोदा रावोंक सोदा जियोंक सोदा त्याच उजवाडांत तुमी उरतेल्यात आनी निरंतर प्रकाश म्हजेर पांखय. संवसारांत येदोळ पर्यंत कोणेच तुमकां हें सत वो गूट उगडापो केल्लो ना पूण आज तुमकां जायते फावटी हांवें उगडापो केला. घट्ट धरा. हें आमच्या भावा स्टॅनी बरी म्हणटल्यांक सांगतल्यांक पिशे म्हळ्यार तांकां अर्थ करतना कित्याक तांकां खाली संवसारची जन्माय मात्र आसा आनी संवसारच्या उजवाडांत मात्र जियेतात. ह्या सगळींच्या उजवाडांत ती जियेनात म्हणल्यार समजून येता तांकां. देखून आयच्या वांजेलांत देवाचे उतर आमकां सांगता मातेवास वांजेला वचवर 5:13-16 पर्यंत आमी जायजे उजवाड तुवें आमी जायजे ते दिवे. कसले दिवे ऐका ऐका. तुम्ही पृथ्वीचे मीठ. तुम्ही पृथ्वीचे मीठ. पृथ्वीर आसल्याक तुवें जायचे हांवें जायचे आमी जायचे मीठ. ती जावन आसात मास 10 किलो 15 किलो 1 क्विंटल मास. तें तूं कोण केल्या ताका रूच आसा सांगा न्ही. तुमकां जायत्यांक कळीत आसा मास या मासली या खंयचे नुस्तें रांदो गुजो या कितें जावन दी बोजो या बिरयानी मीठ घालना जाल्यार ताका रूच आसा. 1000 लोकांक आपोवन तुमी जेवण केलां एक दुकोर सगळो मारला 1 क्विंटल असो आनी मास तुमी बरें उकडलां पूण ताका मीठ घालूंक ना. कोणी खाता ते आनी मीठ घालतना 1 क्विंटल तुकडा मासाक मीठ कितलें घालतात 3 क्विंटल वय मू कितलें घालता आमी कितलें गरज. 1 क्विंटल तुकडा मास रुचीक करूंक कितलें मीठ गरज. तर 100 जाणांचे जिवीत रुची करूंक तुका मीठ जावंक नाका गी. हांगासरल्या 100 जाणांचे जिवीत रुचीचें करूंक तुवें आमी मीठ जावची गरज ना गी. देखून ह्या भाशेन हांगा मीठ जावन उबे आसा आमी. तुमच्या जिविताक रूच दिवंक तुमच्या कुटुंबांत रूच दिवंक तुम्ही गेल्ल्या कडेन हर एका जाग्यार रूच जावंक. हाजो अर्थ वो तुम्ही जावन आसात पृथ्वीचे मीठ म्हळ्यार अर्थ वो. आनी
मीठस जर अळणी जाले रूस दिवचे मीठ अळणी जाला म्हळ्यार चाप्पे जाला. आमी केदार म्हणटात कोण च्या पियेतात ते चाप्पे आणि कोण कापी पियेतात ते खाप्पे म्हणचे. ते धाळाव कोले म्हणटात पद च्या पियेले परे चाप्पे कापी पियेले परे कप्पे अंदिया आनी नाप्पे म्हणचे मागीर. नाजाल्यार इल्लें बरसाल्यार ते इल्लें बरशिनातले आपल्याक समजना. चाप्पे म्हळ्यार समजता न्ही. चाप्पे म्हळ्यार कळटा वय मू. मीठच आळणी जालें तर कितें. तर कित्यान ताका करसान दिवची. पोरेक लोक कावन्सिलिंगाक आयला आनी म्हणटा फादर तुमचे बरी जावचे होतं विवारसून आमकां समजावचे बरी ते कित्याक सांगनात. ते सकट चाप्पे सायबा ते चाप्पे जाल्यार तुमकां कशें गोड करतले म्हळ्यार. तुवें जाय जे मीठ म्हळ्यार अर्थ वो देखून तुमकां धाकले दिवचे. मीठ साळणी जालें तर कित्यान ताका करसान दिवची. मीठ जाय आसलें आनी मीठ जावच्या जाग्यार तुका आली काले कुपाचो फातोर जालाय जाल्यार कोणे कोणाक रूच दिवची. देखून मीठ मीठच जावन उरा जाय. आनी भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मस्तूंक शिवाय हेर कित्याकी ते उपकार ना. देखून हांवें म्हळें धरणीक भार शिताक खार जाय नाकात भाव भयणीनो. मीठ जाया रुचीचें. जायत्यांक न्ही तुजे कडेन ना ताचे कडेन साहित्य आसा मीठ. कितल्या जाणांक रूच दिवंक कितल्या जाणांच्या दिसत्यांक घालूंक ताका ताचे कडेन मस्त आसा. तुजे इल्लें तरी आसल्यार पुरो न्ही. इल्लें चटणी घालूंक तितलें आसल्यार रे पुरो. थोडे फावटी चटणी बरी कन्न इल्लें मीठ घाल्यार इल्ल्या मिठान चटणी केल्यार एक बुशी न्ही पेस्ट जिवेत वय मू. ताका चटणी मीठ घालूं ना जाल्यार एक बुशी जेवंक जाता. एक उंडी जेवंक बरें कळटा तुमकां. त्याच भाशेन मीठ जायचे मात्र न्ही तुमी जावन आसा सो तुमी संसाराचो उजवाड. आयका न्ही सकडांकी म्हणून ना जेजून. हे जेजून सांगले आपल्याशी सांग सकडांकी म्हणून तुमी जायचे काळोखांत आसल्यांक उजवाड. कोण काळोखांत चलतात तांकां तुमी जायचे उजवाड. काळोखांत भायर येवंक उजवाडाक. देखून आज तुमकां कित्याक भोवमान त्या काळोखांतले ह्या काळोखांतले खंयच्या नंतर काळोखांतले आमी भायर हाडूंक सोदता. पितेसपण म्हणल्यार काळोखांतले कित्याक आमी भायर हाडटा. खंयचे सारके न्ही तो काळोख तुका नाश करता तुज्या कुटुंबाक नाश करता थंय भायर हाडूंक कित्याक आमी सोदता. आमच्या पाटलावदार जावंक न्ही भियेनाकात. म्हजे पाटलावदार कोणीय जायनाकात. ताजे पाटलावदार जाया. ताजो पाटलाव करा. तुमी काळोखांत तुम्ही संसाराचो उजवाड. तुम्ही संसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांधला ते शहर लिपोन उराना. पळय न्ही दोंगरार बांदला शहर वयर दवरला ते शहर ते लिपोन उरता गी. सांगा सगळ्या दुबईंत खलिफा बुर्ज खलिफा आज काही लिपोन उरता गी. कित्याक उराना सांगा. कित्याक उराना. आग्रा गेल्यार ते ताजमहल लिपोन उरता गी. या आमी दुसरे कडेन गेल्यार थंय थंय ते ऊंच जाग्यार उबारलेल्यो त्यो आसात न्ही. फ्रांसाक गेल्यार पॅरिसाक गेल्यार कळ्ळें टावर ते लिपोन उरताय. कित्याक उरना. उबा जाग्यार कितें म्हण सांगलें वाचलें तुवें. दोंगराचे ताळवेर दोंगराच्या ताळवेर बांधला ते शहर लिपोन उराना. दोंगराच्या ताळवेर बांदला ते शहर लिपोन उराना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदा दवरिना. देखून आतां इंग्लिशांत तें गायलें हायड इट अंडर ए बुशेल वो नो लेट इट आय एम गोइंग टू लेट इट शायन. हायड इट अंडर ए बुशेल वो नो आय एम गोइंग टू लेट इट शायन. कोणी एक दिवो पेटोवन कळशे पोंदा या बाटये पोंदा पिलांक कोंबेच्या पिलांक दवरलेल्या बरी बाटये पोंदा दवरिना. खंय दवरता. बगार घरांत आसलेल्या समेस्तांक उजवाड जायचो दिवटनेर दवरता. देखून हांगा हॉलांत लायट वयर आसात वय मू. ह्या धरणीर आसात. खंय आसात. तिगे दोळे उबारा वयर दिसता तुमकां न्ही. सायडीनी वयर आसात वय मू. सकला नात मू. दिवटोनेर दवरतात उबारार दवरतात. कित्याक सकडांकी उजवाड मेळा जाय. देखून हांवें हाज्या पयलें सांगलां म्हाका वर्द मेळटा तशें घरा आमकां इलेक्ट्रिसिटी नासली 1990 पर्यंत 1990 इसवे पर्यंत.
खाली एक लॅम्प येऊन कळटलो आड्याक एक केळो मार एक लॅम्प येऊ चिमण्याताला असो तो पेटोवन वयर दवरताले केळ्याक कित्याक तो उजवाड रांदच्या कुडाकी पडटलो हांगा मदल्या कुडाकी पडटलो बायल्या सोप्याकी पडटलो भितरल्या ल्हानशा गोठ्याकी पडटलो वयर दवरतात त्याच भाशेन तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो देखून हांव तुमकां कित्याक अवकाश दिता हांगा जायत्यांनी उजवाड जोडला आज देवाच्या उतर दितना बाबा विक्रमाक हांव आयकोन आसतना हांवें जेजूकार गांदिली वयनी जेजू पयलें ताका तुवें मागोवंक शिकयलें तो ट्रिनिटीकार येताना 2 वर्सां येताना ताज्या उतरांनी तो मागतालो आज ताका ही पुराय देवाचें उतर वाचून वाचून ही जनवाय सगळींची जनवाय तुवें दिल्या हांगा हांव आसा तुमचे दिवे पोंदा धरणी पोंदा कदेला पोंदा दवरून घेवंक न्ही तुमी येजे वयर येजे आनी देखून हांव तुमकां अवकाश करून दिता त्या विशयान ताका हाका न्ही कोणाय की अवकाश हांव करून दिता कित्याक हांव संतोश पावता कितलें तुमी ताका उंच उबारतात कितलें तुमी ताका महिमा दितात तितलो हांव संतोश पावता कित्याक हांवें वडलो तुमकां सांगलां कितें वाचलें तुवें निमाणें तें हांव मनशाक मानव आतां करता जाल्यार हांव क्रिस्त सेवाक न्हय वाच परत्यान तसोच तुमचो उजवाड न्हय गालातकारां बरयल्या पत्रां वचवारी 1 बोलता गलेशियन चॅप्टर 1 and verse 10 देखून मनशा मानवाच्या खातीर न्हय तर आता कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां दिसता कोणाक मानवंक पळयत असो दिसता मनशाक की देवाक मनशाक म्हण चिंतात की या देवाक हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडोवंक पळयता म्हण तुमी मनशाची चिंतात शाबासकी जोडूंक हांव चिंतात म्हण जोडूंक काही पळयता म्हण चिंतात की आनी की हांव मनशाक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्तचो सेवाक न्हय हांवें घरच्या कामाक मनीस बायलो मनीस संवसारांतलो मनीस कांटाळटा हांवें तुमकां सांगना की थाचे आयकूंक येतात त्या पिशाचे आयकूंक येतात की तो कोण न्हय गी मनशाची कोणाची शाबासकी म्हाका नाका कित्याक हांव जाणा मनशांक धरल्यार तेय पणांत आसा तांच्या सांगता हांवूय पणांत पडटा म्हणून मनशांची शाबासकी हांवें पयलें जोडल्या तुमी जाणा ते म्हज्या डान्स मास्टर सांगता म्हाका राष्ट्रपती भवनांत ताका राष्ट्रपती एवॉर्ड मेळटना आमी राष्ट्रपती भवनांत SD शर्मा ते दाळ राष्ट्रपती आसलो ताज्या मुखार मुखल्या कदेलार आमी बसून आसलो राष्ट्रपती सांगता त्यात 7 स्टार हॉटेलांत अशोक हॉटेलांत तांचे सांगता आमी सांजेचें जेवण आसलो तुमकां हें कळीत ना संवसाराचे वडवीक उलयचें जाल्यार संवसारांत म्हाका मेळ मान स्थान उलयचें जाल्यार जायतें आसा पूण कांयच न्ही ह्या आमच्या भारत देशांतल्या व्हडल्या व्हडल्या मनशां सांगता काडिल्ले फोटे जायते आसले पूण क्रिस्ता खातीर सक्कट पिंदून उलपण उडयल्यात हांवें आज कोणी येवन सांगता म्हाका हांगा रिते जाल्यार पूण तुमच्या सांगता एक फोटो म्हज्या सांगता काड नाका वयर वच ताच्या सांगता काड ताच्या सांगता राव म्हणटा हांव तितून पर्यंत तुमकां उक्त्यान सांगता तुमची शाबासकी नाका तुमचो सलाम नाका तुमी काले हो बरो आसलो म्हण सांगचे नाका बदलाक तुमच्या जावन म्हाका उजवाड मेळ्ळा वो उजवाड आनी 10 जाणांक दिता म्हूण तुमी सांगतना म्हाका संतोश तुमच्या जावन ही जानवाय म्हाका मेळ्ळी ती जानवाय आनी 10 जाणांक हांव दिता म्हणटना म्हाका संतोश कित्याक आमी करता मनशाच्या मनशांनी आमकां मानवा जाय म्हणून न्ही कितें वाचलें न्ही आनी की हांव मनशा तशें न्ही तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां दिसता मनशाक की देवाक हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडोवंक पळयता म्हण तुमी चिंतात आनी की हांव मनशाक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्तचो सेवाक न्हय समजलें गी देखून ताका आनी तांणी बरें म्हणा जाय तुमकां बरें करून तुमचे कालें वडवीक उलयचें म्हणून करी नाकात भाव भयणी देखून आयच्या आदल्या सोनवार हांवें सांगलें वडवीक उलोवंक सोदता तो सम्याची वडवीक उलोवंक देखून आज तुमचो उजवाड परजळो तुमी जायचे उजवाड कसले उजवाड दंपून दवरलेले कुत्तारे बंद घाल्ली पिलां न्ही सगळ्यांक दिसच्या बरी आनी मानी कितें वाचली 16वी वड तसोच तुमचो उजवाड तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो मनशा मुखार परजळो ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयो देखून तूं उजवाड म्हूण दाखोवंक तुवें वात कान येवनेची या ट्यूबलायट कान येवनेची या फ्लॅश लायट कान येवनेची टॉर्च लायट कान येवनेची गरज न्ही तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळो आनी ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन भाव भयणीन आमच्यो करण्यो पळोवन
आणि तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. ह्या भावा खातीर ताजे तावन आमकां मेळिल्ल्या बरेपणा खातीर आमी देवाक महिमा दिता. ताका न्ही, ताणें खाली उजवाड जोडला, तो उजवाड आमच्या सवय वांटून घेतला. ताणें ती जनवाय जोडल्या, ती जनवाय ताणें आमच्या सवय वांटून घेतल्या. ताणें तो मोग आपणायला, तो मोग ताणें आमच्या सवय वांटून घेतला. ताणें ती दया काकळूत आपणायल्या, ती आमच्या सवय वांटून घेतल्या. देखून महिमा कोणाक? देखूनच तूं उजवाड जाताना आपशन तुज्या बोवारी आसल्यांक तो उजवाड तुज्या उतरांनी, तुज्या करण्यांनी, तुज्या चटवटिकेनी तो उजवाड तांकां लाभता. देखूनच जायत्यांक त्या कितें म्हणटात त्या संबंदांत येवंक वाट उक्ती जाता. देखूनच तेंच आमी पळयता मार्काच्या वांजेलांत 9 आनी जेन्ना हे तेग शीस ते उजवाड न्हय आसले, उजवाड जाल्ले जेजू सवय आसले, ताबोर गुड्यार गेल्ल्या वेळार थंय जेजूचें रुपांतर जाता. आनी कितें जाता पळया, आनी तो सगळो उजवाडान भरता म्हणटा देवाचे उतार. 9:2-7 पर्यंत एक मिनट ऐका. 6 दिसा उपरांत जेजू पेद्रोक, जाकोबाक आनी जुआंक आपणा सांगाता घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेक वरे विंगड दोंगराक तो वेता, सुवातेक तो वेता. आनी थंयसर थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताजे रूपस बदलता आनी ताजे आंग वस्तर इतले जळजळीत धवे जाले की तो उजवाडान भरलोलो ताजे आंग वस्तूर सयत जळजळीत जळजळीत म्हळ्यार जळजळटा. आनी संवसारांतल्या खंयच्याय दोणकाराक तशें करूंक असाध्य. पळया न्ही, देखून कोणे उजवाड आपणाला ताजे ताच्या तोंडारी उजवाड ह्या दिसांनी हांवें तुमकां शिकोवन दिल्या. फरक इतलोच, उजवाड आसल्याचें मुखामळ परजळटा, तोंड परजळटा. कोणा तें उजवाड ना भितर ताजे तोंडा बदलाक सोंडू, मुखामळा बदलाक मुसुंडू. हांवें सांगलां तुमकां. थोड्यांक आयकता आनी बेजार जावंक पुरो. देखून तुमची मुसुंड आसली मुखामळा करा उजवाड जोडून. तुमची सोंडां आसली दुकराची आंजा सारकी तोंडां करा. तशें जालें. जेजूक रुपांतर जाल्लो पळयल्ल्या पेद्रूक, जुआंक आनी जाकोबाक कितें जालें एक बरें कंतार हांवें केलां, आयका. पेद्रू जुआंव जाकोब मेळून जेजू संगी गेले ते चलोन. पेद्रू जुआंव जाकोब मेळून जेजू संगी गेले ते चलोन. ताबोर गोड्यार सोडून गेले ते, ताबोर गोड्यार सोडून गेले ते, ताबोर गोड्यार सोडून गेले ते, ताबोर गोड्यार सोडून गेले ते. वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार. वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार. थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान. थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान. आंग वस्तूर जळजळीत सगळो जागो परजळीत. आंग वस्तूर जळजळीत सगळो जागो परजळीत. दोवें जाले नेसन ताचे दोनकारां प्रासनितळ. दोवें जाले नेसन ताचे दोनकारां प्रासनितळ. कित्याक जेजू जावन आसलो उजवाड आनी ताजे सवय आसल्यांक तो परजळ, तो उजवाड पळोवंक मेळ्ळो वय मू. तेन्ना पेद्रू कितें म्हणटा, मोइजे आनी एलिया कडेन जेजू आसलो उलोवचें पळोवन. मोइजे आनी एलिया कडेन जेजू आसलो उलोवचें पळोवन. पेद्रू बावडो वेजमे जालो रे. जेजूको सांगलें आंगस रावया रे. पेद्रू बावडो वेजमेत जालो रे. जेजूको सांगलें थंयस रावया रे. वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार. वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार. थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान. थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान. आंग वस्तूर जळजळीत सगळो जागो परजळीत. आंग वस्तूर जळजळीत सगळो जागो परजळीत. दोवें जाले नेसन ताचे दोनकारां प्रासनितळ. दोवें जाले नेसन ताचे दोनकारां प्रासनितळ. उजवाडान सगळें दिसता न्ही.
खंयचे मळे हे निंगी देखून रातीच्या कार्यक्रम येताना पिंदले घालून गेल्यार कोणी पळयनात हांगा पिनलांगी थंय पिनलांगी वयर पिनलांगी सकला पिनलांगी कोण पळयता निंगी निंगी दिसाचें येताना पुरो पयलींच पळयतात पिनलांगी बटाना सागी गेलागी कथा सागी निंगी बरें कोत्ता तुमकां कुपान तांचेर दांपान घालें बापान तांकां आयकाशें केलें कुपान तांचेर दांपान घालें बापान तांकां आयकाशें केलें मोगाचो पूत ताकास आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे मोगाचो पूत ताकास आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार वेता वेता काळोख जालो पावले गोड्या माथ्यार थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान आंग वस्तरो जळजळीत सगळो जागो परजळीत आंग वस्तरो जळजळीत सगळो जागो परजळीत दोवें जालें नेसान ताचें दोनकारां प्रसनितळ दोवें जालें नेसान ताचें दोनकारां प्रसनितळ तनाना तनाना नाना तनाना तनाना नाना तनाना तनाना नाना तनाना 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 फरक इतलो असो तुमी काळोखान नासतात हांव हांगा उजवाडान नासता आनी तुमी दोळे सोडून पळयतात उजवाडांत आसल्यांक धैर्य आसा काळोखांत आसल्यांक आसा गी आसा गी ह्या खातीर तुमकां सांगचें भाव भयणी देखूनच तुमच्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमा कसल्यो करण्यो उजवाडाच्यो करण्यो रोमाकारां बरोवन आवस्वर 13 आनी वळ 11 सांत पावल म्हणटा रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रां आवस्वर 13 आनी वळ 11 रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 11 to 13 हे सर चिंता ना हे सर चिंता ना हे सगळें आयकताना आज देवाचे उतार परत परत आयकताना हे सगळें चिंता ना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या कसल्या वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हणून तुम्ही जाणा जाया आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो आज केदाळा न्हिदा जाय त्या दाळा लोक उठोन आसता केदाळा उठा जे काम करीत त्या दाळा न्हिदोन आसता वय मू देखून हांव बंबय वचून कांटाळटा म्हणल्यार अर्थ वो हांगा कोणी बंबयतून आयला जाल्यार आनी कोणी नायट काम करता जाल्यार तांकां हांव सारकें सांगता न्हिदेंतलो उठचो वेळ वो म्हज्या भावांच्या भुरग्यां कडेन उलयचें जाल्यार सकाळीं 11 वरां उपरांत उलयचें कित्याक तांणी कामाक येचें 11 वरार पाटी येवचें रातीन 2 वरार 2 तावन सकाळीं 10 वरां आसा ते कितें करतात न्हिदोन आसतात त्याच भाशेन आमी सगळो दिसाक न्हिदोन आसता न्हिदेंतलो उठचो वेळ वो म्हणटा देवाचें उतार म्हळ्यार आमी कितें पळय करूंक आसा तें करचो वेळ हो आनी आमचे तारण आमी सतमानूंक सुरू करतना असलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा आमचे तारण आमची सुटका आमचे सोडवण भावां भयणीनो आज हांव तुमकां धैर्यान सांगता उजवाड हांवें जोडल्या प्रमाण हांवें सुटका जोडल्या सोडवण जोडल्या कोणाचो गुलाम न्ही कोणाकच वंदवण न्ही कोणाचें भियान न्ही स्वतंत्र म्हणलो बाबा विक्रमाने सांगलें तो पवित्र सभेचो मणियारी केदाळ जाल्लो वडलो आयकोना तुमी उतार पवित्र सभेचो मणियारी केदाळ जाल्लो सांत पावलो जेजून ताका विंचून काडलेल्या वेळार आनी ताणें जेजूक विंचलेल्या वेळार जेन्ना तुमी जेजूक विंचतात तुमचो स्वामी म्हणून तुमी जातात पवित्र सभेचे मणियारी जेन्ना जेजू तुमकां स्विकार करता आपणाचे म्हणून आमी जावन आसा पवित्र सभेचे सांदे मनशांनी म्हणजे ताका पवित्र सभेतून भायर घाल हांची केली पवित्र सभा पुट्टू सभा ती पवित्र सभा न्ही पवित्र सभा म्हळ्यार कितें म्हणून हांवें तुमकां बुकत्यान सांगलां कोण जेजू थंय एकवटल्यान ती जावन आसा पवित्र सभा देखून सांत पावलान वडवलो ताणें उतार इतलें बरें काण दिलां तुमकां क्रिस्ता समेत एकवटलेली मात्र क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेली मात्र देखून
पास रात काबार जायत आयली रात काबार जायत आयली आणि दीस उदयांचो जालो दीस उदयांचो जालो देखून आम्ही काळोखांतल्या कामांक पाठ करया देखून देवाचे उतार सांगता उजवाड तुम्ही जोडला जाल्यार या संसाराच्या कामांक काळोखाच्या कामांक पितीसपणाच्या कामांक या मनशांनी पळय या काळोखांत करच्या कामांक पाठ करा आणि उजवाडाची झुजा कवच्या नेस्या उजवाडाची झुजां कामाच्या नेसा देखून तो पहिले म्हाका उजवाड मेळनातल्या वेळार हांव नायट विजील रातच्या मागण्यान परत सोलोवन व्हरतलो आणि केदिंगूच सोलोवन व्हरचो ना काही आपयल्यार वेसो ना देखून साबारदानान तुमकां कळीत आसा दीस बुडल्या उपरांत तुमी म्हजे सशी बायक हाडा या हाडा हांव तुमकां खंडीत बेजार करून दिना म्हणा जागो कोणाचो दीस बुडल्या उपरांत कोणी बेजार करिना कोणाची वाहनां दीस बुडल्या उपरांत हांव बेजार करिना हांगा एका बाबान हांगा रित्रे गेल्या बाबान म्हणलें म्हाका काळोखार सोनवार सांजेर नवी गाडी काडून गेल्या पळय हाडून येता हांवें सांगलें न्हय सकाळीं हाडणे न्हय राती उजवाड अर्थ तो आमकां बरें काळोखाच्या कामांक काळोखाच्या कार्याक वचून कितलो वेळ आसा आमकां दिसाच्या कार्याक येवंक आमकां वेळ ना काजार रातीन दवरलेल्या सकट येतात हॉलांत बरें करून नासोवंक आनी बरें करून न्हेसोवंक दिसाक दवरले येवंक नाका कामां आसात गाय आसा मोस आसा रेडो आसा कुंगडां आसात सुनी आसात बायल आसा काळोखाच्या कामांक पाठ करा आणि उजवाडाची झुजा कवच्या नेस्या देखून हांव धैर्यान सांगता कोणी ह्या संवसारांत सांगूना जावं पळय काळोखान जाल्ली कामां पळय काळोखांतच ताकेर जातात काळोखान जाल्ली खासारां काळोखांतच ताकेर जातात वसोन ये उतार हर एकल्याच्या मनांत रिगोवन दी देखून हांगा मागण्या घेतल्या हर एकल्यानी तांच्या भुरग्यांच्या काजार दिसाक दवरला आनी दिसाक दवरले दिसाक दवरतले म्हज्या कुटुंबाच्या हांवें सांगलां तुमी काळोखाक दवरला राती दवरला काळोखाच्यान जातलें म्हण हांवें कोणाक दिसना देवाचे उतार ते देवाचे उतार उजवाडाची झुजां गांवाच्यान आसा आमचे साल समकण दिसा उजवाडा जी येतल्या जनांक सहज जाल्ले जावन आसो दोळ्यान आनकी दिसान हांगी आमकां म्हणजे बरें थोड्यांक 4 दोळे आसो न्ही कळना हांगी आमचे साल समका दिसा उजवाडाक आसल्या बरी एकामेका पळयता उलयता मेळटा कोण कितें म्हणून आमकां सारकें कळीत आसा तुका कळ्ळ्या पुरो दुसऱ्यांक काले सांगायचे येनातल्यान कितें सांगायचें ताका बरी जाप या बाबा फ्रांसिसान दिली काल ताणें सांगलें न्ही पयलीं हांव येतलें पयलीं हांव आतां वचना म्हाका वचनाका म्हणा खंय त्या भयणीक ह्या बाबान बरी जाप दिली फादर जेरीक पळोवंक वचना फादर जेरीन दिवचे देवाचे उतार आयकूंक येता म्हणून ते म्हाका मेळोंक कोणी येनाका जो वेळ पाड करने नाकात पण हांव जेन्ना देवाचे उतार दिता तुमकां आसा खुशी आसा आयकूंक येया कितल्या जाणांनी येवेत कोणेय येवेत केदाळे येवेत देवाचे उतार दिताना देखून काळोखाच्या कामांक फाट करा आणि पोटार्दपण वा बेबदेपण तितल्याच काळोखाच्या कामांक पाठ करा आणि उजवाडाची झुजा कवच्या उजवाडाची झुजां गांवाच्यान आसा कोण उजवाड धरला कोणे उजवाड आपणायला ती उजवाडाची कामां करतात भियेनात कोणाय कडेन उलोवंक भियेनात देखून ताच्या दुसऱ्या वचपान सांग पावल सांगता कितें सांगता आयकलेंगी कोरिंथीयांना पयल्या पत्रान 2 वळी 1-5 म्हज्या वाचा सक्तेन न्ही हांव कितें सांगता तें न्ही आयका भावा भयणीनो हांव तुमचे मध्ये आयिल्लो तेन्ना वाचासक्तेच्या आणि जणवयेच्या दरबारान क्रिस्तचो गोट तुमकां परगट करूंक आयिल्लो न्हय देखून म्हजी शाबास की उलय नाकात भावा भयणीनो एका भयणीन म्हाका फोन करून म्हळें फादर तुमचे उतार आयकून बरें लागता तुमी बरीं बरीं गायनां करतात आनी बरें बरें दाखले दितात बरीं बरीं गणितां दितात आनी बरें करून समजा सारकें आमच्या काळजाक रोंबा सारकें मतीन तरीका सारकें तुमी सांगतात तुमकां आयकूंक बरें जाता तें न्ही हांव कशें सांगता म्हणल्यार गरजेचें न्ही हांव कितें सांगता कोणा विशयान सांगता गरजेचें तेंच म्हणटा पावल आयका क्रिस्त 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 जेजू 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 आनी सांगचें कोणा विशयान शुक्रार जावन सोनवार जावन दी खंय जावन दी तुमकां तुमी घरा आपयल्यार जावन दी आनी म्हज्या कंतारान जावन दी हांवें सांगचें कोणा विशयान आयका मुखार आयका मुखली ओळ हांव तुमचे सवे आसलेल्या वेळार जेजू क्रिस्ता शिवाय जेजू क्रिस्ता शिवाय कुर्सयलेल्या जेजू क्रिस्ता शिवाय कुर्सयलेल्या जेजू क्रिस्ता शिवाय दुसरे कसलेंच मनान चिंचे न्हय म्हूण देखून आमी तुमकां 10 लिटर उदकाक 1 लिटर दूध भरसून तुमकां दिना हांगा भियेनाकात 10 लिटर उदकाक 1 लिटर
दूध बसून हांगा तुमकां दिना हांव आमी, तुमकां आमी दिवचें 10 लिटरां पुट्टू दूध. समजूंक ना? समजूंक ना? कितें समजलें? ख्रिस्त कितें वाचलें ती वळ मात वाच. हांव तुमचे सवे असलेल्या वेळार जेजू ख्रिस्त शिवाय, जेजू ख्रिस्ता शिवाय, खुर्सायलेल्या जेजू ख्रिस्त शिवाय, खुर्सायलेल्या जेजू ख्रिस्ता शिवाय दुसरे कसलेंच मनान चिंचे नाही म्हण हांवें निश्चित केल्लें. देखून भाव बहीण हांवें तुका सांगचें तेंच, खाली जेजू घट्ट धरा, क्रिस्ता घट्ट धरा, क्रिस्ताच्या एक वर्डांत येया. क्रिस्त म्हणल्यार त्या मुळाक धांवन, त्या फाळाक धांवन तुमकां जिवीत मेळटा. हांवच दाखवाल तुम्ही फांटे, म्हजे शिवाय तुमी कांयच करूंक सकाना. हांवच बरो गवळी, तुमी शेळयो, हांव बरो गवळी तुमी स्विकार केला तर तुमकां कितें दिता? 5 सरफ दिता. कितें दिता? कोदळ उदक दिता. नितळ नितळ जेजू तें आज 5 सरो आमी हर एक घडी खावन आसा आनी नितळ उदक हर एक घडी हांव पिवन आसा. 5 सरो म्हळ्यार देवाचे उतार, नितळ जर जावन आसा पवित्र आत्म्याची कृपा. हे 2 तुमकां मेळ्ळें तर भावा भयणीन सगळे तुमचे जिवीत तुमी संतोषान जियेतल्यात. मुखार कितें म्हणटा सांग पावला ऐका एक घडी. अशे असक्तपणी भियोन आनी कामपण म्हणल्या बरी हांव तुमचे मध्ये आसलो. पहिले आसक्त, पहिले भियेल्लो, पहिले भिकुरो, पहिले हांव कोण्या मुखार उबे रावंक सकानातलो. पूण आतां म्हज्याच उतरांनी हांवें परगट केल्लो संदेश मना वय करतल्या मनशाच्या जन्मायच्या उतराचो न्हय, बगार पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवन दिवचो. आज हे उतार मनशाची जन्माय न्ही, हांव तुमकां उतार दिता मनशाच्या जन्मायन न्ही, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन. हांगा रावलेल्या वेळार हांव कितें उलयतां, कशें उलयतां, म्हाका पयलें कांयच कळीत जायना आनी हांगा तो हांव गेल्ल्या उपरांत म्हाका कांयच उडास येना. पण हांगा रावल्या वेळार हो वेळ मनशाची जन्माय न्ही भाव भयणीन तुमकां पवित्र आत्म्याची कृपा, पवित्र आत्म्याची सकत, पवित्र आत्म्याचें बळ, पवित्र आत्मा कितें सगळें उडापे करता म्हाका तें तुमकां धैर्यान हांव सांगता, भियान न्ही. धैर्यान, कांयच भिरान नासतना धैर्यान सांगता. आनी कित्याक तुमच्या बावर्त्याची बुन्याद मनशाचे जन्मायचेर न्हय, बगार देवाचे सक्तेचेर पडा जाय म्हूण हांवें लेखलें. समजलें गे? देवाच्या सक्तेचेर तुमची जन्माय, तुमची बुन्याद. सगळी म्हजी बुन्याद ह्या मिसावाची बुन्याद आसा जेजूचेर. ह्या मिसावाची बुन्याद आसा सगळीच्या बापाचेर. बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या त्रिएक देवाचेर ही बुन्याद घालून आमी आसा आनी घट्ट आसा. कांयच डावट ना, कांयच इल्लोय सयत म्हाका त्या विशयांत डावट ना. म्हळ्यार डावट म्हळ्यार दुबाव ना. खाली बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आनी ताच्या उतरांचो प्रभाव मात्र आसा. देखून भावा भयणीन आज ह्या उजवाडांत आसूंक, रावूंक, जियोंक कशी व्हरतना उजवाड मेळटा केवळ जेजू थंय म्हणलें सत पयलें मानून घेया. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. म्हाका जिविताचो उजवाड मेळ्ळा, म्हाका सोडवणेचो उजवाड मेळ्ळा, म्हाका जाणव्याचो उजवाड मेळ्ळा, म्हाका कुरपेचो उजवाड मेळ्ळा, म्हाका मोगाचो उजवाड मेळ्ळा, म्हाका ध्यानाचो उजवाड मेळ्ळा. केवळ केवळ जेजू थंय मात्र तुमकांय तो मेळोवन दी, तुमी तो जोडून आनी जायत्यांक तुमकां मेळिल्लो उजवाड हेरांक दिवंक देव तुमकां फाव करून दी म्हणून हांव मागता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. भक्ती समर्पिता ही काणिक मोगाची, काणिका संगी भेटयता जिणी ही आमची. स्वीकार करून पावन कर भेटोळी आमची, स्वीकार कर पावन कर काणिक ही आमची. मोगाचो रूप जावन तुका भेटोवची, सर्गेच्या देण्यारी भरजिणी आमची. कृपा दी जियेच्या जिणी मोगाची. आमी भेटोवची खाणीक उंड्या वायना सवें, आमच्या हर एका गरजां सवें, तशेंच तुमच्या उदारपणाच्या दाना सवें सर पदवेदार देवा बापाक मानता आसलें जावं तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानक आणि महिमेक आमच्या निकेपेच्या बच्या दाव्याक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्गीच्या बापा,
तुज्या उजवाडांत सदांच आसूंक रावूंक जियोंक चलोवंक आनी तसो उजवाड जोडून काळोखांत आसल्यांक तुजे सशी हाडूंक तूं कशी व्हरताय तर आमकां तुजें भुरगीं जावन उजवाडाचें भुरगीं जावन स्विकार कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जावं उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक थंय उबार सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद वेदारान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो ओ काही नितीसो आनी आमच्या फायदे आसूं. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पात कांदले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कामरीच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरान सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी म्हणटाव. दरबाराचो सर्वेस्वर तो सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नामे येता ताका जय सर्गे तुका जय जय सर्गे तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून इंदेने पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दी ती आमकां आमच्या सेम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मारान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची. तेसपर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाचें बक्षाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उडासाक करात. भावडता सगट परगटुया जेजू मेरो जेजू जीवन जाला जेजू बापा जेच्या मरणासन ताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. ओ जिवीत सोंडो आनी सडवणची काळच तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडन रगत सेवतेल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय केलाय त्या खातीर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराक के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून वळखल्या सर भावाडट्या सवे कशें भाग्यवन पावलान क्रिस्ताक वळखल्या उपरांत तो जालो मणियारी पवित्र सभेचो त्याच भाशेन तुका वळखून तुजी जावन जियेल्ल्या वरवीं आमी भावाडटी तुजे पवित्र सभेचे मणियारी म्हणून तशेंच त्या एकवटान आसून जियोंक त्या दैवीक प्रितीमोगांत आमी आसाशी आनी जियेशी आनी वाडाशी कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका क्लूत कर. तांकां तशेंच तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कोरमरी देवाची मे सांगाती भगेन धनुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मानाच्या हातांतली ह्या संवसारांतल्या सर रितीच्या काळोखांतले पेतेसपणांतले तशेंच वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले आनी सर ताच्या मारेकार पिड्या शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय
खुशालकाय आनी तशेंच लानविकाय तूं आमकां दी. सर्गींच्या बागांनी आमच्या सोडून राजूक सजेने बरोबर शानत रक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुडीन सर पातकांतलीन तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवतकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदामणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पयसबाच्या भावार्थाचेर ह्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशप्रमाणे तिकांनी आमकां शांती दी एक कोडान सांबाळ. तूं जेताय रस वर्सलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुवें आसूं. तुमचे सुवें आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता. ती आमच्या झट्टी आनी केस ताडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वखद तें जावं. पळय जेजू तो जावन आसा उजवाड संवसार असो. तो जावन आसा उजवाड तुजो आनी म्हजो आमच्या जिवीत असो. ह्या उजवाडाक आमी जोडलां तर आमी खंयच्याच काळोखाक भियोवची गरज ना. जेजू जावन आसा तो दैवीक उजवाड सदां काळ उरसो बाळसो आनी तुका आनी म्हाका आमकां सदां काळ सर्गीच्या राजांत वन पावसो उजवाड. ह्या उजवाडांत आसून ह्या शिळेच्या जेवणांत आमी आयल्या तर निजायकी आमी भागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर उरचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. जेजू तू ये गाजा तू ये बिड़ा करो तू ये तुझे समोर आयला तू कारा कोण रावला लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये. प्रार्थुया. सर्गींच्या भाव मोगळा बापा खरो उजवाड निज उजवाड शाश्वत जिवीत असो उजवाड तुजे तावन तुज्या पुता मुखान तुवें आमकां दिलाय तो आमी जोडून त्या उजवाडांत आसूंक चलोवंक आनी उजवाडाची कामां करूंक तूं आमकां आदार दी. आमची कामां करण्यो पळोवन जायत्यांक काळोखांत आसलेल्यांक तुका खऱ्या उजवाडाक सोदून तुजे सशी येवंक वाट उक्ती कर. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आमी सेवच्या त्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर आनी सर आमच्या गरजांचेर आपलो आशिर्वाद घाल्लो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.